आयज कितें जाल्लें आसा की उठ सूट सगळे जाण आमच्या धर्माचेर कितें उलोवंक सुटलेले आसा. हो भगवान परशुराम हो विष्णूचो अवतार जावन आसा. तर म्हाका खंय तरी दिसता की हांव अजून गोवा पुलिसाक अपील करता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन एक्शन घेवपाची. हे भायर जे आसा आतां पळय कशें आहा की खट्टरजींचेर जेन्ना केस जाली तेका हाडलो कुल्लूच्यान धरून हाडलो पूण तेच्या पयलीं तेच्या भावाकूय धरून हाडलो पूण खंय तरी सगळे म्हणटा हे इल्लिगल. आमकांय दिसता की तो 18 वर्साचो भुरगो तेजे फुडें करियर आसा तेका जर हाडला जाल्यार आमी सगळे हिंदू समस्त हिंदू अशी मागणी करता की हे जे आसा हांकां हे जर मेळना हे जर भायर खंय दुसऱ्या परदेशान आहा तर तेंच्या फॅमिलीकूय हाडपाची. टीट फॉर टॅट जशेच तशें उत्तर दिवचें पडटलें. आनी म्हाज्या अजून गोवा पुलिसाचेर पूर्ण विश्वास आहा. आमचे समस्त हिंदूंक विश्वास आहा पूण हो विश्वास तेंच्यांनी खंय तरी राखून दवरपाक जाय. आमकां न्याय मेळपाक जाय. अशेंच जर लोक आमची फकाणां करपाक लागले जाल्यार आमकां खंय तरी दिसता की आमचो धर्म आमकां वाचोवपाक आमी फुडें सरता. पूण हे गोवा पुलिसाचे आनी गव्हर्मेंट आमचो गोवा गव्हर्मेंट आहा तेजे खंय तरी कर्तव्य जाता की तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन आमकां न्याय दिवचो. तेजेर आमी कंप्लेंट दिवपाक येयला. तो सद्याक भायर आहा गोंयाच्या इंडियाच्या भायर आहा. तो आमच्या परशुराम देवाचेर इतलो वायट उलयला. ताका कठोरच्या कठोर कितें आहा तांकां अरेस्ट करपाकूच जाय. आमी मागणी करता पुलिसां कडेन की तांकां एक हें जावपाकूच जाय. सेकंडली म्हणल्यार तो आमचे परशुराम देवाक असो मर्डर केला. ताणें मर्डर केला. ताणें मागीर तेजे सेकंड म्हणल्यार तो तुमी हेजे मूत पिवपाचें ते कितें कितें आनी खूब कितें उलयला. ते व्हिडिओ जाय जाल्यार शेअर करतले मागीर ते कळून घेतले सगळ्यांक कळटलें. आमकां चड सांगपाक बरें दिसना. सो तेणें तशें कितें उलयला. थर्ड जो मुख्य जो मेन पॉयंट आसा तो आमच्या ब्राह्मणाक आनी आमचे नॉर्मल जे आहा तेजें जाती पाती कितें आहा तें दाखोवन दिला. तेजेन तो जाती तेजे आमी आमच्याच मदीं कशें झगडपाक तेंच्यांनी तो ट्राय केला. म्हणल्यार आमच्याच मदीं कशें आमी झगडप हे तेजो बेस्ट प्लॅन. तो प्लॅन तो म्हणटा तो आमकां लिटरली डायरेक्टली कळपाक शकता की तो प्लॅन आमच्या मदीं आमीच कशें झगडून हें करपाक. म्हणल्यार तेंच्या फाटल्यान ना. म्हाका एक पोलिसांक आमचे रिक्वेस्ट आहा की थंयच्यान जे भायरच्या लंडनच्यान केन्नाय येवं ते हांगा येयलो जाल्यार खंयचे बाण खंय मारलो न्हू ताका कळपा जाय. ते दाखयता आमी थंयचे ते परशुरामान कितें कितें बाण मारलो कितें कितें ताणें कितें आपल्याला सांगला तो हांगा येयना फुडें आमकां तो अरेस्ट केलो जाय. नाल्यार तो येयीच नाका हांगा खंयच्या थंयच रावा. नाल्यार तो हांगा येयलो जर आमच्या भुमीन येयलो जाल्यार ताका कठोर हे पडपाकूच जाय अशें आमचे पुलिसां कडेन नम्र विनंती. सगळे परशुरामाक तेणें हें केल्लो आहा. सगळे जातीचो बातीचो मूत पिवपाचें खंयचें आनी कितें खावपाचें सगळें आपुणूय घाय खाता कितें सगळें दिलां तेणें. बुरशें ते उलोवन फायदो ना. कित्याक देवाच्या अगेन्स्ट उलयला तो आमच्या. डिमांड कितें आहा तुमचो एक्झॅक्टली? तेच आमचो डिमांड आहा ताका जाता इतको बेगीन अरेस्ट करपाक. आनी तो तर हांगा ना गोंयान. तो गोंयांतसून भायर रावन जर आमकां जर हांगा हें करता न्हू जाल्यार तेंचे कोणाकूय अरेस्ट करून ताका हाडूंक लावपाचो. इतकीच मागणी आहा आमची. एक हिंदू म्हणून कितले आमी सहन करपाक शकता हे तुमकां आतां मेरेन जर दिसना जाल्यार तुमी आमी कितें म्हणपाचें. म्हणल्यार प्रत्येकदां आमच्या देवांचेर आमच्या धर्माचेर कितें ना कितें कमेंट चलत आसा. म्हणल्यार आमी आमकां आतां म्हणल्यार कितें तरी एक्शन घेतलेलो जाय. फायनल हांव सांगता म्हणल्यार अशें कमेंट बीन करना हांव पण म्हाका कितें तरी कंप्लेन घेतलेली जाय जो तो कितेंय उलयता. म्हणल्यार आमच्या भगवान परशुरामाचेर तो आय डोंट नो. म्हणल्यार म्हाका अशें उलोवपाक बरें दिसना पण आमकां बेगींतल्या बेगीन तेचे अगेन्स्ट म्हणल्यार तेच्या फॅमिलीचे अगेन्स्ट कितेंय जावं कंप्लेन घेतलेली जाय. बस इतलें आमकां जाय. धन्यवाद.